काळ सर तुम्ही खबर घेवपाक गेले रामाबाब काणकोणकारांचेर त्या वेळाचेर एटॅक जालो त्या वेळाचेर म्हाका कळटा त्या वेळाचेर हांव थोडोसो मातसो पयस आशिल्लो थोडोसो आशिल्लो रामाची चवकशी केले नंतर आनी ताजेर ज्या तरेन तेजेर जो हल्लो जाल्लो आसा हांव असो म्हणटलो हो एका लोकशायेचेर घातिल्लो एक काळो दाग आसा. प्रत्येक मनशाक आपले मत व्यक्त करपाचें स्वतंत्र म्हणजे अभिव्यक्तीपणाचें स्वतंत्र आज दिल्लें आहा आनी म्हणूनच जी आमची घटना जी आहा त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी जर पळयत जाल्यार आज हो फक्त रामाचेर जाल्लो हल्लो हो हल्लो त्या सामाजीक कार्यकर्त्यांचेरूय जाल्लो हो हल्लो जो आसा तो गोंयकारांचेर जाल्लो कारण दिसा ढवळ्या गदेवाचेर इतली मारहाण जाता एक वराचेर भर बाजारांत त्या वेळाचेर कायदो आनी सुवेवस्थाचेर पयता प्रश्नचिन्ह निर्माण जाता. हांव आत्ताच गोंयचे DGP कडेन उलयल्लो आसा हॉस्पिटलांत रावूनच मॅटर जे आसा मॅटर तांच्यांनी आपलें काम करताच. इट इज नॉट मीन दॅट ते खंय तरी हात जोडून उबी राविल्ले आसा. DGP काम करता आनी मुखेल सगळ्याचे आदरणीय मुख्यमंत्र्यान स्टेटमेंट दिल्लो आसा नोबडी वील बी स्पेर्ड फ्रॉम दीस एपिसोड अशें ताणें म्हणिल्लें आसा. हांवें गोंयचे मुख्यमंत्र्याक पर्सनली हांव फक्त आतां जे फॅक्ट एंड फॅक्च्युअल्स पळयल्या नंतर हांव मुख्यमंत्र्याक फोन करपाक आशिल्लो पूण आतां हांव भायर येता आसतना DGPकूय हांवें फोन केल्लो आसा. म्हणजे पुलिशेक हांवें तितलें सांगितलें जाता तितले जो एक्यूज जे आसात ते बिहायंड द बार आनी सी दॅट एक्युजाक बिहायंड द बार घालून कांयच आमकां निश्पन्न जावपा ना. कायदे अशे आसात की आज किंवा फाल्यां बेल जातली आनी सगळेच मोकाट सुटतले. हेजे फाटल्यान सखोल चवकशी जावपाक जाय आनी हातल्या फाटल्यान कोणाचो हात आसा हें सोदून काडप आज पुलिशेची जबाबदारी जावन आसा. आनी हें जर जायना जाल्यार म्हाका दिसता खंय तरी गोंयकारांक एक प्रश्न पडटलो आमी सेफ आसात काय ना आसात. बट डेफिनेटली माय गव्हर्मेंट इज गोइंग टू टेक दीस एपिसोड व्हेरी सिरियस नोट. आनी हांव इतलेंच म्हणटो की हांवें रामाक सांगिल्लें आसा की हो तुजेरूच जाल्लो हल्लो सगळ्या गोंयच्या लोकांचेर जाल्लो हल्लो जावन आसा. गोंयकार म्हणून आमी तुजे बरोबर तटस्थ उबे आसतले. गोंयचे राखणदार म्हणून जो आज मुखार घेवन वचपाचे आज रामा काणकोणकार आनी बाकी सगळे सामाजीक कार्यकर्ते करतात. खरें म्हणल्यार गरज आसा आनी जे वेळाचेर अशें कितें जातात पूण एखादे एक्यूज आनी कोणी मुखार येवचे न्ही असो एक मॅसेज दिवपाची तयारी काय कितें होय एखादो आसपाक शकता. आनी म्हणूनच ज्या तरेन रामान जें आज एक धाडस दाखयलेलें आसा त्या धाडसाक सलाम करपाकूच जाय. आनी बाकीच्यो सगळ्यो ज्यो कितें आसा त्यो परिसर पर्यंत करूंक म्हजो एकंदरीच प्रकरणाचो हांव आमदार येनांतल्यान निशेध करता. लॉ एंड ऑर्डर कशें पळयता सर तुमी? हांवें सांगलें न्ही की हेजे पयलू एक 15 दीस पयलू किंवा 1 म्हयन्या पयलू सद्या गँग वॉर जाल्लें आशिल्लें. हांवें म्हणलां की कायदो आनी सुवेवस्थेचेर आज प्रश्नचिन्ह निर्माण जाल्लें आसा. संपूर्ण गोंयच्या लोकां भितर आज एक भिरांत पसरलेली आसा आनी आड वाटेक बीन आमी कितें जर मारलो जाल्यार आमी सजमोवपाक शकता लिपोवन बिपोवन. पूण भर शहरान आनी तो बीन राजधानीन अशे तरेचे प्रकार घडटात तरी पण बरें जालें. तेका घरा कडेनचो एंटायर जो आज तुमी केल्लो व्हिडियो जे CCTV कॅमेरान हें सगळें बंद जाल्लें आसा दॅट इज द बेस्ट किंवा बिगेस्ट एविडन्स. खरें म्हणल्यार आज हें जावन म्हाका दिसता आतां जवळ जवळ 8 वरां जालीं.
खरें म्हणल्यार 2 वरां भितर तुगेलो एक्यूज जे आसा ते बिहायंड द बार्स आसपाक जाय पूण अजून पर्यंत तें कांय जाल्लें ना कारण गोंय इल्लोसो जर आसलो जाल्यार प्रत्येक पावलाची CCTV कॅमेरा आसा आनी व्हॅनान एटॅक न करता आसतनाच गाडयांनी जे 2 व्हिलर्सान येवन त्या व्हिलर्साचो नंबर सगळ्यांक खबर आसा तो ट्रेस करपाक इजी आसा दुसरी गोष्ट त्या एरियान कोण थंय मोबायल कारण आयज टॅक्नॉलॉजी इतली वाडिल्ली आसा की कोणाचो मोबायल आणि थंय कोण थंय तुमच्या माध्यमांतल्यान व्हिडिओ कोण तरी करता म्हणजे मोबायल कोणाचे थंय ट्रेस जाल्ले आसा तांकां म्हळ्यार पयलू इन्क्वायरी करून धाप जप करून तेजी चवकशी जावपाची गरज पण तें म्हाका दिसता अजून पर्यंत ताचें जालें ना पूण सोयरूबाब वेळीप थंय आशिल्लो ताची इंट्रोगेशन किंवा ताची जबाब जवळ जवळ 3.5 वरांचेर घेतिल्ले आसत बीन आय एम ऑल्सो फॉलोईंग दीस मॅटर वीथ द DGP होम डिपार्टमेंट आय एम ऑल्सो गोईंग टू फॉलो दीस मॅटर वीथ द ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर पण एकूच गोष्ट सांगतलो हो जो आज जो अटॅक जाल्लो सर्वसामान्य लोकांचेर जाल्लो आसा अशें हांव म्हणटलो लॉ एंड ऑर्डरा बाबतींत सारकी निराशा हातीक लागता लास्ट इयरच्यान पळयता खुबशे इन्सिडंट जाले आमी एक्शन घेतले म्हणटा फॉर एग्जाम्पल